गोवा माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळातर्फे घेवपाक येवपी SSC परिक्षा शुक्रारा 1 एप्रिलाच्यान सुरू जाल्यो. परिक्षेक 20,808 विद्यार्थ्यांनी नोंदणी केल्या. 10वेच्या परिक्षेक बशिल्ल्या विद्यार्थ्यां मदीं 10,415 चले जाल्यार 10,393 चलयांचो आस्पाव आसा. आयज आमची SSC हायस्कूल एग्जाम सुरू जाली 26 सेंटरांनी आनी हे पावटी 20,806 भुरगे ही एग्जाम दिता. तातूंत 10,419 चले आनी 10,397 चलयो. ही एग्जाम 26 सेंटरांनी घेतले आमी. 1 एप्रिलाक पयलो भाशा पेपर आसलो. 1 एप्रिला सावन सुरू जाल्ली परिक्षा 12 एप्रील मजगतीं चलतली. परिक्षेंतले गैरप्रकार थांबोवपाक दक्षता पथकां स्थापना केल्यात. तातूंत माजी शाळा प्रमुखा, माजी पुलीस तशेंच मंडळातर्फे प्रतिनिधी हांचो समावेश आसा. 12वेच्या परिक्षेंत कांय गैरप्रकार जाल्ले, ताची पुनर्वृत्ती जावची न्हय म्हूण दक्षता पथकाक सतर्क रावपाक सांगलां. आनी गैरप्रकार घडल्यार मंडळाची समिती ताची चौकशी करतले. आनी सगळे बंदोबस्त आमची केल्ली आसा. कंडक्टर, डेप्युटी कंडक्टर हे एग्जामीचे इन्चार्ज आसा. आनी ही एग्जाम SSC 20 तारखे पर्यंत चलतली. तातूंत 12 तारखे पर्यंत मेन पेपर आसतले आनी मागीर प्री वोकेशनल आनी एअर पेपर आसतले. बोर्डान सगळी तयारी केल्ली आसा, भुरग्यांक पेपर सारखे पावचे आनी वेळार पावचे आनी आमचे सगळें काम वेवस्थेन चल्लें आसा. बरो गेलो पेपर, इजी जालो. टायम मेळ्ळो तुका? हय, टायम बेगीन खबर जालो पेपर. आयज पेपर बरो आसलो, इतले काम नासलो, पण वी आर नॉट ओवर कॉन्फिडंट. सो बींग कॉन्फिडंट इज द बेस्ट ऑफ आर एग्जाम. आयज इंग्लीश आसलो आनी इंग्लीश खूब इजी आसलो आनी सामकी पेपर हांगा सगळ्यांक मज्जा येयली. खुबूच इजी आसलो आयचो पेपर. आनी आतां आमकां आनी स पेपर्स उरला, पळया कशें वयता. फक्त मॅथ्स आनी सायन्स सोडून तांकां एक एक दीस सुटी आसा. ओके, टायम तुका गावले सारके टायम? हय, सगळें जालें. आतां बेश्टें आतां पळया कितें जाता. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली.